like, subscribe, and get notified. एकदा तुमकां सांगता ते फार्मर आसूनी जे एक्झिस्टिंग ओनर आसूनी जे एक्झिस्टिंग लँड ओनर आसूनी घराचे ओनर आसूनी हे कोणाकूच त्रास न जाता हे वेटलँड डिक्लेअर जाता इतकेच हांव मागता की जेन्ना हे मायमोडे डिक्लेअर केलें नोटिफाय केलें जाल्यार तांचे घराचेर किंवा तांचे शेताचेर किंवा भावधंद्याचेर जे चालू आसा ताचेर कडेन परिणाम जावपाक शकता जी पळय तांची भावना आशिल्ली तांची मना जी चिंता आशिल्ली जी जे आयचे पब्लीक इव्हेंट्स जाल्या ताचे नंतर मेनी पीपल हॅव गॉट सॅटिस्फायड एंड दे वॉन्ट सेंट दॅट दे आर थंय आसा हांवें ताका म्हाज्या त्या सर्वेचेर हांवें ताका म्हज्या घर दाखयलें ताका विचारलें बाबा हें म्हाजें एक्झिस्टींग घर आहा तें तूं म्हाका बांदूंक मेळटलें वो ना म्हजो एकूच प्रश्न ताका आसलो तो म्हाका सांगता वर्बली तेणी सांगला की तुका बांदूंक मेळटलें पूण हांवें ताका कितें म्हटलें की कितें तरी म्हाका अशें रायटिंगेन दी जाचेर हांव रिलाय जातलो मागीर फुडें फाल्यां सकाळीं जर कितें जालें जाल्यार म्हाका कसलोच भंय आसचो ना सो हें ताका हांवें विचारलें पूण आतां ताजेर तेणी म्हाका सांगलां की हे मिटिंगेन पॉयंट्स येतले आनी ते मिनिट्स तुमकां दिल्ले वयतले पूण आतां ते केन्ना आनी कशें दितले ते खबर ना आमकां शेत आहा शेत आहा समवेअर इन 95, 94 त्या टायमारसून ते शेत उदीक उरोंक लागलें आनी तेज्या नंतर तें शेत जावंक ना पूण म्हाजें एकूच सांगणें आहा की हांवें जे म्हाजे व्यूज आनी जे सांगलेलें आहा की शेत आमचो ऋषी प्रधान देश म्हणटा जाल्यार शेत हें करपाकूच जाय एज वेल एज शेत करतना वेटलँड जे आहा तें वेटलँड जावपाक जाय आनी थर्ड थिंग इज द कितें आहा जेंची आतां एक्झिस्टींग हावज आहा खूब जाणांची नळ्यांची घरां लोकां कडेन पयशे ना गरीब लोक आहा थोडे एक आयज ना फाल्यां तेंचे भुरगे शिकोवन व्हडले जावन पयशे बिशे करून तांकां RCC जे कन्स्ट्रक्शन जें आहा तें कन्स्ट्रक्शन आमी सांगलेलें ओरली तेंच्यांनी घेतलेलें आहा पूण आमकां नोटिफिकेशन जाय कॉपी जाय म्हणून सांगलेलें तें आमकां दिवचें म्हणून सांगलां इतलें हांवें सांगलें. Yes, this wetland concept or this idea of declaring it as a wetland is a good idea, and yes, people from Vasco should support it, provided the rights of the dwellers there or residents has to be protected regarding the future buildings and all. So this has to be protected. Then the second thing is about the farmers. That yes, these rights should be given to them to do the cultivation in future. So that should be not taken away from them. ताजे फुडें कितें स्टेप आसतलो ताजो फुडलो स्टेप म्हणटा तो आतां जी घरां बी आशिल्ली पळय तांचो इश्यू जालो शेतकारांचो इश्यू जालो आतां फक्त लँड ओनर जे आसा तांचो वेकंट प्लॉट आसा आनी तांकां सद्या त्या झोनांत बांदपाक मेळना तांकां ऑथॉरिटी परती हियर करतली तांकां तितलेंच जाणा आनी तें डिसिजन थंय जातलें आनी त्या डिसिजनाक हांव तांचे बरोबर पयलो मंत्र्याक मेळटलो तांचे सगळे ग्रिवन्सीस आसा त्यो तांकांय सांगतलो मुखेलमंत्र्याक मेळटलो आनी आमकां सपोज शक्य आसा नाजाल्यार त्या ऑथॉरिटीच्या रुल्स एंड रेग्युलेशन्सा प्रमाणे बसता जाल्यार त्या जाग्यांचेर तांकां बांदून ज्या झोन पिडीएन तांकां झोन दिला त्या झोना प्रमाणे बांदपाक दिवचें हें आमी मागणी करता. Bureau report for Herald TV. Watch on Herald TV.